स्तोत्र 111. देवाच्या गुणांचें वर्णन. जोय जोय सर्वेस्पर. बरी मनशां एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळे म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराचीं कर्तृत्वां उंचलीं व्हरतीं ताचेर संतोसतात तांणी तीं नियाळचीं. मोहिमेवंत देवान केलां तें सगळें लुकलुकीत परजोळीत ताचें प्रामाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाल. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माई मोगाचो आनी काकुट्टीन भरलोलो. आपली भुक्ती करतल्यांक तो जिवंक खावंक दिता. आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. राष्ट्रांचें दायज आपले परजेच्या हातांत घालून आपल्या कर्तृत्वाचें तिका बोळ दाखयता. आपूण करता तें सगळ्यांत तो नितीवंत आनी विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे. सासणाच्या सासणांक थारायलोले प्रामाणीकपणान आनी स्वता प्रमाणें मांडून हाडलोलें. आपले परजेक तो सुटका दिता. आपलो कोरार सासणांक स्थापून दिता. पवित्र ओच्चीत ताचें नांव. सर्वेस्पराची भुक्ती जाणवायेन सुरवात. देवाची भुक्ती करून जियेता तीं सगळीं शाणीं. ताची वाखाणणी तोखता निके काळी.